देसाय वाडो उगे हंगसो बस स्टॉप सामको मोडपाची परिस्थिती आसा. केन्ना कोणाचेर पडून दुर्घटना जायत म्हूण थळ्यां मदीं भिरांत. थळ्यांनी पंच सरपंच झडपी तशेंच आदले आमदाराक सांगलें, मात कोणूच काना मनार घेना. बसींतल्यान यो वच करपी लोक ह्या बस स्टॉपार रावतात आनी आतां हो बस स्टॉप दुरुस्त करपाचे स्थितीन ना. ते खातीर हो बस स्टॉप उडोवन हांगा नवो बस स्टॉप बांदचो अशी मागणी थळावे करतात. 2018 वर्सा पंचायतीन ह्या बस स्टॉपाची पळोवणी करून हो बस स्टॉप धोकादायक आसा आनी तो पाडचो आनी थंय नवो बस स्टॉप बांदचो अशें कळीत केल्लें. पंचायत बांदतली म्हळ्यार आमचे पंचायती कडेन इतलो फंड ना, देखून आमदारान स्वता जावन लक्ष घालून लोकांची गैरसोय पयस करची अशी मागणी थळावे एकटीम पंच माया जांगले हिणें केल्या. आमी सरपंचाक पंचाक कितले फावट सांगलें, आमगे हो बस स्टॉप मोडून पडटा, लोक भुरगीं त्रासांत पडटले, कोण रावतो हांगा वता भुरग्याक पावसा बिवसाक. कितले लोकांक सांगलें तुमी थंय रावनाका, आमगे दुकानां वचून रावाचे अशें म्हणून, तरी पूण सरपंच आयकना, पंचूय आयकना आनी आमदारूय बी आयकना अशें म्हणून आमी कितले फावट सगळें सांगून पळयलें. आतां आमी थंय सांगून तेंकां थकले, तेन्ना तो आमी उडोवपाचो म्हूण थरलेलो. आतां उडोवपाचो जाल्यार आमचेर येतले अशें म्हणून आमी तो उडयलो ना. हो बरोच चड टेप वर्स जाली हाका पंचायतीन हो बांदलेलो आनी हो आतां सबंद मोडपाचे परिस्थिती आसा. हांगा उबी रावपाचे पासून परिस्थिती बिकट आसा. हो पळयत जाल्यार तुमकां कळटा हे परिस्थिती कितें जाली ती. आमी MLA कडेन जावं एक्स MLA कडेन पासून सगळ्यां कडेन आमी तेंचे हे बस स्टॉपा संबंद उलयल्यात. एटलिस्ट जिल्हा पंचायतीचे मेंबर्स बाब नवनाथ नायक हेणें आमकां आश्वासन दिल्लें की हो आमी बस स्टॉप बांदून दितले म्हणून, पूण तेणें आज पर्यंत तो बस स्टॉप तसोच आसा. सांगले न्हू रे, सांगून आयकना आमी कितें तरी करतले. सांगलेले आसा नवनाथा सुद्दां सांगलें, केन्ना आमचो सुभाष भाई सुद्दां आसलेलो पळय तेन्ना सुद्दां ते नवनाथा मार्फत नवनाथान सांगलेलें आमकां की करून दितले म्हणून, कळ्ळें न्हू. आश्वासन दिल्लें पूण तें अजून म्हणल्यार जालें ना, कळ्ळें न्हू तुका. आतां कशें आसा, BJP सद्द्या हांगा हो आसा प्रसाद आसा, पूण प्रसादान ते एक्चुली येत वयता तेन्ना तरी मातशें पळोवप आसता न्हू. ना बाबा गांवां येवप आतां 3.5 वर्सां सुमार जालीं, कळ्ळें न्हू. ना बाबा कितें अशें कांय जालें ना. आतां जितलीच मागणी आसा की हो जो सामको मोडपा पावले कडेन आसा तो एक तर मोडून आमकां जमीन दसो करचो आनी दुसरें म्हणल्यार त्या जाग्याचेर नवे बांदून दिवचे. एक नवो बांदू जायना, निदान तर तो मोडून तरी दवरचो. केन्ना एनी टायम हो पडलो जायत जाल्यार जिवीत हानी जावपाचे संभव आसा. आनी हो पळयत जाल्यार ते परिस्थिती दिसतात. आनी हे आमी कित्येक पावटी MLA किंवां पंच सरपंच हेंचे कडेन आमी मागणी मागत आसा की आमकां बस स्टँड म्हणटा तो गरजेचो आसा म्हणून. कितें NOC आसा, प्लॅन आसा, एस्टिमेट आसा, सगळें तेजेर टॅक्निकल क्लियरन्सीस घेतलेले आसा, सगळें आसा. तुमी बेगीच्या बेगीन तेका फंड रेज करून ते करून घेवपाचे. तुमचे हातीन पेपर आसा कसले आसा दाखयले? हे पयलीं हांवें जेन्ना 2019 हांवें ते दिल्ले तेंकां सबमीट केले, सकल रिसिव्ड आसा. हांव लेटर पयलीं व्हरून ती फायल सबमीट केल्ली. मागीर ते म्हणपाले वर्सान हांव फॉलोअप वर्सान ते म्हणपाले तेजो GSR चेंज जाला, तेजो एस्टिमेट वाडटलो अशें म्हणटकीर हांवें परत ते त्यो फायली परत रेज केल्यो. बाबा 2020 फेब्रुवारीन त्यो परत रेज केला फायली सगळ्यो रिटर्न एस्टिमेट करून सगळे इंजिनियराक परत एस्टिमेट करून घेतले, टॅक्निशियन क्लियरन्स घेतले आनी परत रिसीव केला. तरी बाबा अजून वर्स झाले परतूय काय त्याचा रिस्पॉन्स ना. येणाऱ्या काळात ऍक्सिडेंट घडटलो काय ना घडटलो? घडटलो हो 101%. कारण हांवें लोकांक सुद्दां सांगिल्लें आसा तुमी त्या बस स्टॉपान राव नाका म्हणून. कारण तेजी जेन्ना हांव जेन्ना 2018 जेन्ना हे पाहणी केली तर सामकेच ते हालता वारें येतकीर, इतले डेंजर आसा. आनी हे हांवें सगळे इवन आमचे कन्सर्न आमदाराक सुद्दां हांवें हे जेन्ना काम येयलें तेन्ना सांगिल्लें आसा, सर मातश्यो हे जे तुमी लक्ष दिया आनी ते आमी करून घेवया म्हणून. तो म्हणटा फंड येतकीर तुजे जे आपूण खंयचे हे पळयनासतना आपूण करून घेतलो, पूण आतां फंड येयना, आतां आमी तेकाय दोश दिता. तो जर तशें म्हणटा जाल्यार आमी सांगपाचे कोणाक ते खंय तरी बस स्टॉप कित्याक लागून जाय पडटा. जेन्ना ह्या गांवचे लोक थोडे फाटल्यान आसा, भुरगीं बाळ आसा, इस्कॉला व्हरपाची भुरगीं आसा, जाणटी आसा, पावस पडटा, वत पडटा तेन्ना ह्या बस स्टॉपाची शेड घेता. म्हणल्यार खंय तरी बस स्टॉप ह्या गांवच्या लोकांक इम्पॉर्टंट आसा. अशी टायमार जी बस स्टॉपाची कंडिशन आसा वस्ट आसा, पडपाची धडेर आसा. जेन्ना आवाज उठयलो पंचायतीक सांगलें, सरपंचाक ज्या उगी पंचायतीक येता पंचाक सांगलें, पूण कोणूच खंय कान मनार घेतना. आतां आमी ह्या माध्यमांतल्यान तेन्ना सोशल मिडियाचेर हो इश्यू घेतला ह्या उगी पंचायतीक देसाय वाड्यार कितें जालें की इतली तेंप हो बस स्टॉप बांदपाक जायना. खंय तरी राजकारण आसा, पॉलिटिकली ह्या लोकांक यूज केल्या काय कितें. आमी म्हणलां की पॉलिटिकली आमी कांय उलयना, पूण जेन्ना लोकां कडल्यान मतां घेता
लोकांक आश्वासन दिता खंय तरी लोकांचे हित चिंतपाचे तितलीच गरज आसा. कित्याक जेन्ना हो बस स्टॉप म्हाजे फाटल्यान दिसता वर्स जाली मरम्मत जाल्ला, पूण आतां जी कंडीशन आसा मरम्मत करपाची ना. खंय तरी हो जमनीर ओडून नवो बांदपाची गरज आसा. आयज आमी ह्या माध्यमांतल्यान उल मारता उगी पंचायतीचे सरपंच पंच आमकां पळयता जाल्यार तुमी हेजेर केंद्रीत लक्ष करा. अनेक आमी जेन्ना ह्या वाठारांतलो प्रेझेंट MLA प्रसाद गांवकार जेन्ना ह्या वाठारांतल्यान तुमी ट्रॅव्हलिंग करता, निदान 2 मिनटां तुमी गाडयेंतल्यान देवून ह्या बस स्टॉपा फाटल्यान वचा, निरीक्षण करा आनी तुमी ठरया की हो बस स्टॉप कितलो लायकीचो आसा की लोक येवन ह्या शेडीची पोंदा रावपाचे. जमनीर ओडयना जाल्यार जिवीत हानी जातली, इंजर्ड जातली, भुरगीं बाळां इंजर्ड जावची न्ही. ह्याच खातीर आमी जेन्ना ह्या ग्रावंड रियेलिटीचेर येवन उलयता, खंय तरी आयज इतली गरज आसा की हो जो बस स्टॅण्ड बस स्टॉप आसा जमनीर ओडोवपाची काळाची गरज. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.